नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 19 डिसेंबर 2025 वन हक्क कायद्या प्रमाण जमनीच्यो सनदी दिवपाची प्रक्रिया पुराय जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत आतां मेरेन सुमार 10,500 अशे अर्ज प्रलंबीत आसात. हातूंतले सुमार 2,000 अर्ज निकालात काडल्यात, जाल्यार उरिल्ले सुमार 8,000 अर्ज 19 डिसेंबर मेरेन निकालात काडटले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. हे विशीं मुखेलमंत्री सावंत हांणी पर्वरी मंत्रालयांत मुखेल सचीव, महसूल खातें, रान खातें तशेंच हेर संबंदीत खात्यां कडेन बसका घेतली. ते उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार मुख्यमंत्र्यान ही म्हायती दिल्या. आताच्या घडीक आमी हाजो एक शेड्यूल ठरयला आनी ठरयला की 19 डिसेंबर 2025 पर्यंत आमी कंप्लिटली 10,000 केसीस सगळ्यो डिस्पोज जातल्यो. आनी आता जो शेड्यूल ठरयला हेका पुराय एक टायम टेबल ठरयला. पब्लिकाक कळपा खातीर म्हणून मुद्दामून ज्यांचे फॉरेस्ट रायट क्लेम आसा तांच्यांनी लक्षात घेवचें की फाल्यां मिटींग आमची कलेक्टर नॉर्थ आनी कलेक्टर साउथ ही मिटींग होल्ड करता. आनी ही मिटींग जी आसा पळय न्ही, पंचायत सेक्रेटरी, BDO, डेप्युटी कलेक्टर आनी जॉयंट मामलेदार हांची मिटींग त्यांच्या ऑफिसान घेतली फाल्यां. ताज्या पयलीं 14 जुनाक ह्या प्रत्येक तालुक्यांत त्यांचे प्रोग्राम आसतलो. एक म्हणजे काणकोणा, केपें, सांगे, फोंडा, धारबांदोडा आनी सत्तरी. गोंयासारख्या पर्यटन राज्यांत ॲप बेस्ड टॅक्सी चालीक लावप ही काळाची गरज अशें सरकाराचें म्हणणें आसा. जर गोंयांत टॅक्सी ॲप सुरू जायत जाल्यार आमच्या वेवसायाचेर हावळ येतली अशें टॅक्सी वेवसायिकांचें म्हणणें. टॅक्सी एग्रिगेटर ॲपाचो मसुदो सरकारान आमकां विश्वासांत घेनासतना केला अशें टॅक्सी वेवसायीक म्हणटात. हे विशीं 20 जुना उपरांत फुडें कितें कारवाय करप ते विशीं थारतले अशी माहिती ऑल गोवा प्रायव्हेट टॅक्सी ऑपरेटर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष चेतन कामत हांणी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबराकारा कडेन उलयतना दिली. जाल्यार सरकार टॅक्सी वेवसाया कडेन उलोवन हो प्रस्न सुटावो करतले अशें सरकाराचें म्हणणें आसा. इतले मजगतीं गोंयांत येवपी पर्यटकांनी गोंयासारख्या पर्यटन राज्यांत टॅक्सी ॲप आसप गरजेचें अशी प्रतिक्रिया दिली. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन संस्थेन घडोवन हाडिल्ली 3 दिसांचो पंचमवेद नाट्य महोत्सव शुक्रार 6 जून ते 8 जून मेरेन जावपी ह्या महोत्सवात 3 मराठी नाटकां सादर करतले अशी माहिती विद्यानिकेतनाचे अध्यक्ष सलील कारे हांणी दिली. ह्या महोत्सवात 6 जुनाक रुद्रेश्वर पणजी ह्या संस्थेचे पालशेतची विहीर हे नाटक, 7 जुनाक राखाडी स्टुडिओ पुणे आनी कलासाद पुणे हांचे उच्छाद हे नाटक, जाल्यार 8 जुनाक राखाडी स्टुडिओ पुणे हांचे लव इज हार्मफुल हे नाटक सादर करतले. ही सगळीं नाटकां सांजवेळा 7 वरांचेर जातली आनी प्रवेश फुकट आसतलो अशी माहिती पत्रकार परिशदेंत कारे हांणी दिली. उपचार मुळाव्यो सुविधा उबारून टीबी मुक्त गोंय करपाक सरकार बांदील आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. टीबी मुक्त भारत अभियाना खाला पंचायत पावंड्यार दुयेंतींची तपासणी जातली. तपासणी खातीर एक्सरे मशीन खरेदी करपाक मुख्यमंत्र्यांनी बसकेंत मान्यताय दिल्या. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांचे सयत हेर अधिकारी बसकेक हजर आशिल्ले. गोंय टीबी मुक्त करपा खातीर जागृताये सयत खासा कार्यावळी जातल्यो. टीबीच्या दुयेंतींक योग्य तो आहार दिवपा सयत तांचेर उपचार जातले अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. सैमाचो आदर करपाच्या परंपरेत रुजिल्लो भारत फाटल्या 11 वर्सांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला हवामान कृतीक संवसारीक फुडारी म्हूण उदेला. निश्क्रीय भुमिकेंतल्यान सक्रीय भुमिकेंत वचून भारतान हवामान न्यायाचो पुरस्कार करून जिवा चळवळ म्हळ्यार पर्यावरणा खातीर जिवीतशैली सुरू करून आनी पंचामृत धोरणा अंतर्गत म्हत्वाकांक्षी ध्येयां थारावन संवसारीक हवामान चर्चासत्राचें फुडारपण केलां. अक्षय उर्जा हो एक मध्यवर्ती आधारस्तंभ. 2014 वर्सा सावन सौर उर्जेची वाड 25 पटींनी जाल्या आनी पवन उर्जा दुप्पटीन वाडल्या. अणुशक्तीत 84% वाड जाल्या. आंतरराष्ट्रीय सौर युती, राष्ट्रीय हरीत हायड्रोजन मिशन आनी प्रधानमंत्री सूर्यघर येवजण ह्या सारख्या उपक्रमांचो हेत जिवाश्म इंधनाचेर आदारून रावप उणें करप आनी गांवगिऱ्या समाजाक सशक्त करप हो हेत आसा. नमामी गंगे, स्वच्छ भारत मिशन, गोबर्धन, उजो पालोवपी दळ सेवा आधुनिकीकरण, NDRF बटालियन स्थापन, केदारनाथ आनी हेमकुंड साहिब रोपवे, एक पेड माँ के नाम मोहीम ह्या सारकिले प्रकल्प समाजाच्या सहभागाचे प्रतिबिंब आसात. कामगार आनी रोजगार खात्याच्या कामगार कल्याण केंद्रा वरवीं राज्यांतल्या वेगवेगळ्या केंद्रांनी आयोजीत करपाच्या भरतकाम, सुईकाम, कटींग आनी टेलरिंग ह्या 10 म्हयन्याच्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज मागयल्यात. हो अभ्यासक्रम 1 जुलय 2025 सावन सुरू जातलो. प्रशिक्षणाच्या फायद्याचो लाव घेवपाक सोदपी उद्देगीक कामगाराच्या भुरग्यांक आनी अवलंबितांक लागींच्या कामगार कल्याण केंद्रांनी अर्ज करचे. आनी चड म्हायती खातीर आयुक्त कामगार आनी रोजगार कार्यालय, कामत टवर, 7वो माळो, पाटो प्लाझा पणजी हांगा संपर्क सादचो. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण कमाल तापमान 32 डिग्री सेल्सियस तर किमान 25.4 डिग्री सेल्सियस आनी हवेंतली आर्द्रता 98% नोंद जाल्या. गोंया चडशा सुवातींनी पावस पडटलो आनी वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले तर हो वेग 65 किलोमीटर इतलो वाडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान दिला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.